सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज बायड गांवान आसा जे आयज हांगासर 6 सामाचे हांगासर इनॉग्रेशन केल्ले आसा आनी ते इनॉग्रेशन हांगासर उपस्थित आसलेलो आमचो कोरगांव गांवचो सरपंच, डेप्युटी सरपंच, मेंबर्स आनी तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणां सगळे यूथ आयज हांगासर येयल्ले आसा। जे आयज हांगासर खऱ्यांनीच 4 आर्म्स म्हणजे उजवड जावं आसलो जे आयज आमचे भुरगे हांगासर ग्रावंडार खेळटात तांकां डे एंड नायट अशें तेंच्यांनी खेळचे जे आयज हांगासर तांकां बरी हांगासर लायट प्रोवायड करून दिल्ली आसा आनी अशेंच म्हाजें काम आसतलें। आयज वयता त्या गांवान चडशे हांवें 4 आर्म्स ह्या दिसांनी चालूच दवरलेले आसा जे इनॉग्रेशनाचे आनी अशेंच काम आसतलें जे खऱ्यांनीच कोणाक गरज आसा खंय काळोखान भुरग्यांक पासून गरज आसा खंयच्या ग्रावंडार बाकीच्या हेजेर ते हांव सगल्या कडेन हांवें ते अवेलेबल करून दिल्ले आसा। आनी जे पेडण्यान आयज काम चलता आयज गांवांनी जे काम चलता जे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच कोरगांवचे मेंबर्स खूब बरें काम करता तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें फुडेंय बी आनी जे लोकांक जाय पळय तेच तेंच्यांनी करून दिवचे जे आयज म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसतलो इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा काय कमी पडटा तुमचे पळय पंचायत कमी पडटा काय ना पडटा ही लोकांक खबर आहा, हे जनतेक खबर आहा कित्याक 10 नोव्हेंबराक हांवें चार्ज घेतला आहा। सो थंयसून आयज मेरेन कितकी कामां कोरगांवान जाय दिल्ली आहा आनी तेच्या पयलीं जे सरपंच जाल्ले कोण फाटीं 1 वरास कितकी फाटीं गेल्ली पंचायत ही सगळ्यांक खबर आहा। सो क्लॅरिफिकेशन दिवप ही एक 10 मिटराची कोण बुश कटिंग करता आनी काय करता। आता तुम्ही बघितलं असलं की आमचे स्वतः पंच बुश कटिंग चालू आपूण केन्ना मिडिया घेवन वचंक ना व्हिडिओ काडूंक ना। सो आमच्या वॉर्डान स्वताचे अशें जाल्यार सगळ्याक आमी क्लिनिंग आमी अशें ना की पंचायतीचेर डिपेंड फंडाचेर डिपेंड होतो, आमी स्वताच्या हितून करतो आनी ते करपाचें आमचें कर्तव्य। ते अशें ना की आमी ना करूचे ना फंड येतलो हे करतलो आमदार दितलो नाल्यार आमकां आनी कोण दितलो। आनी आतां काय आतां राजकारणांत ह्या 5 वर्सां सोंपत दिल्ली आहा सद्या हेका ती जो तो येयत आहा जशें ते फाटीत कोण म्हणा अळमी येयली, अळमी ना हे आता माणके इल्लेले आहात बेडके ती ते येयले आनी हे इकाळे बेडके येयले आनी तो पावसाय गेलो। सो मातशें कितें लोकांनी व्हिडिओ काडटना मातशें चिंतूंक जाय की बेश्टेच खंय व्हिडिओ काडपाचे न्हू। कालच तुम्ही बघलेत आसलो एक पेडण्याचो व्हिडिओ की जुने क्वॉर्टर्स आहात ते 1 वीक पयलीं हांवें स्वता IRB पुलीस पेडणे तालुक्यांतल्यान घेवन आमदारा कडेन गेलो आनी तेंचे एक लेटर दिले आनी थंयसून सोमतेच आमी ते म्हटले तांकां ते क्वॉर्टर्स की आमचे पुलिसांक लांब जावचें पडटा म्हणून पणजे। सो तांकां म्हटलें थंय क्वॉर्टर्स अवेलेबल करून दिवपाचो हांगाच रावपाचें म्हटलें जवळ जवळ आमचे 300 IRB पुलीस आहा। सो ही ऑलरेडी आमी प्रोसिजर फुडली जाल्लेले आसता कोण फाटल्यान तांकां कोणाकय गजाली कळटात लोक बेश्टे व्हिडिओ काडटात ना काडपाचे अवश्य व्हिडिओ काडले आनी हे कितें जो तो आपलो प्रचार चालूच दवरतलो। पूण अशें ना की तो आमदार कमी पडलो नाल्यार तो पंच कमी पडलो सरपंच कमी पडलो अशें ना थंयसर की कामां सगळ्यांची चालू आहा आनी जनता खंय आहा जनतेकय खबर आहा लोक कोण सारके आहात ते जो जनतेन योग्य टायमार जनते सारको तांकां ह्या कौल मेळटलो। येस थँक्यू। प्रश्न आसा तुमकां हालींच मिशन फॉर लोकल हांच्यांनी तुमच्या वाड्यार येवन हे केल्या जे कटिंग केल्या म्हणजे जे झाडां वाडलेले आसात म्हणजे तुमी ते काम करूंक ना की काय खंय तुमी कमी पडटा अशें कितें ना पळया प्रत्येक राजकारणान हे ओपोजिशन आसतातूच आनी आमी लोकप्रतिनिधी जे निवडून येतात मागीर ते आमदार असो पंच मेंबर्स असो हांच्या फाटल्यान ओपोजिशन हे टिका करपाक सदांच फुडें आसतात। आपूण कांय काम करिनात पण असल्या हेका ते सदांच ह्यो व्हिडिओ व्हायरल कर तो व्हिडिओ व्हायरल कर। अशेंच काही दिवसां पूर्वी जे आमचे मिशन फॉर लोकलाचे अध्यक्ष राजन कोरगांवकर आणि तांचे 2-3 जण कार्यकर्ते हांगासर येवन तांच्यांनी 20 ते 25 मिटराचेर खाली 1-4 झाडां कातरली आणि बुश कटिंग केल्याचे व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा फक्त पब्लिसिटी खातीर अशें म्हाका तरी दिसता। कारण त्या कार्यकर्त्यांक कांय कामूच नासतलें अदरवायज राजन कोरगांवकरांकूय खबर नासतलें की कोरगांवान कितले वॉर्ड आसात और पेडण्यान कितले पंचायती आसात ते कित्याक तो आपणाक जर आयज भुमिपुत्र म्हणटा पेडण्याचो और
कोरगांवचो रहिवासी म्हणटा जाल्यार तांणी म्हाका दिसता की कोरगांवानूच न्हू तर फूल पेडण्यान तेणी आयज बुश कटींग करून दाखोवंक जाय आसलें आनी मागीर व्हिडिओ व्हायरल करूंक जाय आसलो. कित्याक कोरगांव आनी पेडण्यां हे 20-30 मिटराचेर आमचें सोंपोंक ना आसा आनी बुश कटिंगाचो प्रश्न जाल्यार प्रत्येक वर्सा 1-2 फावटी आमी पंचायतीच्या थ्रू बुश कटींग हे खूब बऱ्या तरेन म्हाज्या वॉर्डान हांव करतातूच. आनी दुसरें थिंग की आमदाराचो हितून कांयच प्रश्न येना कित्याक जो गेली 15 वर्सां जालीं ह्या रोडाचोच प्रश्न आसलेलो, तेजी फायलूय कोणी केन्ना प्रोसेस करूंक नासलेली, पण ह्या फावटी आमदारान तेजी फायलूय प्रोसेस करूनय तो रोड आयज बरे तरेन हॉट मिक्स केल्लो आसा आनी फुडलोय चवथी उपरांतूय जातलो. तशेंच हांगासर जे आयज जे फोकसांचें इनॉग्रेशनूय सरान केल्लेलें आसा, अशी सराच्या थ्रू अशी खुबशीं कामां म्हाज्या वॉर्डान जाल्लेलीय आसा. आनी तांकां कितें दिसता की हांगासर येवन ते व्हिडिओ काडटले, हांगासरूच न्हू ते तेंच्या सायटीन जो कोण उबो तेक्यात रावता और च्याक तेक्यात आयज मेरेन बसता तेंच्या वांगडा, तेंचे व्हिडिओ फोटो काडून ते अशें करून व्हायरल करता की तो आपलो सपोर्टरच म्हणून दाखयतात आनी ते क्लॅरिफिकेशन दिवपाक त्या पर्सनाक परत अशी मिडिया प्रेस घेवची पडटा आनी क्लॅरिफिकेशन आयज करचें पडटा. सो अशें तेंचे भूलथाप्यांका और अशे ते व्हिडिओ व्हायरल करता. म्हाका दिसता म्हाका तर क्लॅरिफिकेशन अशा मनशांक तरी दिवपाची आयज मेरेन गरजूच भासूंक ना कित्याक ह्या गोश्टीक आतां 4-5 दीस जाले आनी म्हाज्या मेंबरांकूय दिसता की आमी ह्या गोश्टीक क्लॅरिफिकेशन आयज मेरेन दिवचें न्हू कित्याक कोरगांवानूच न्हू तर फूल पेडण्यान तेंच्यांनी हीच स्थिती दवरलेली आसा. सो आमी पेडण्याची जे पंचायत मेंबर्स आसात तांकांय हांव सांगूंक सोदता की असल्या हेका आमी क्लॅरिफिकेशन दिवन प्रत्येक फावटी आमी टायम वेस्ट करचो न्हू खंय तरी आनी आमी कामां करीत रावपाची.